आयज तुकानी चोरून चोरून कोबार केले घरच्या चोरांनी वाईट मागोना बरे जाऊं मुडोना मागता या मोज्या काळच्या मागण्यांनी करूंक लागल्या रे वर्सां जालीं साबार जावंक नाका बार कितले म्हूण हांव सोंसतलो सोसून सोसून तकली जाली बेजार देखून कोन्यो दोस्ता सोबे माजार ल्हानपणी जियेली मोगान भुरगेपणान आसतना आमी सांगातान जियेताली सोगोटेक वोटान सगले कोबार काजार जाऊन येतूच सोयतान सोयताना आसलो तो चोरेचो हात मेळलो सांगात काय बरे सोबले जोडे चोरून चोरून बोलांचे जाले कोबार वस्तू साबार मोचे जाले मोडे नागुलेले कोणाकूच पोचोना मायचे दुडवाणी गोर बादले माय गोरात घेवूंक ना चुरांनी दुडू दिता म्हूण सांगले पूण कोटा कोणे एकूय पयसो दिवंक ना भावा भयणान हे मोचे तुमकां सांगणेन काल ते मागणे सोडूय आशा करी नाका संवसारो चार दिसाचो न्हूय सासणाचो माय पाय तूं गोंय नाका चोरांक धाडले चाबी दिवन हातान मायन पोसलेले आमकां काम करून शेतान
आयज गोर काली केले फकत एकाच पुतानी मायचे दुडू व्हरोन बांदले म्हाकान दुकान दुडू वेले मायक सांगोन काणी ती चोराची आसली एक माणी खबर नासली म्हाका तो मुळोन इतलो शाणी म्हाका मारूंक येता ताच्यो राणी देखून रोडटा आयज जावं दुकानी चोरां हुशार म्हणून दाखयले तुमी चोरांनी बांयचें उदक कांय सदांच बांय हुस्पून चोरांनी पिड्यार केली बांय धुळमेळ वतून असलें बगत म्हणून मातूय नासलें चिंतून तुमचे देव बेसांव घालतलो दुबाव ना मात पूण देवा दुखये तुका पेटयता साठां तोनीक वातयो पेटयता पासे दिला म्हणून देवा आर्गां आठयता काळजांतले उल्हासाय जावं सुट्टा दुस्मानाक चोरांक बरें मागता मायपाचें घर आसा तें मोगान सांबाळटा तोंड बंद करून आसलो भाव म्हणून म्हजो तुज्या भुरग्यांनी काळजाक पेटयला उजो आयज कोणाच्या न्हय तो पालोवंक नेजो चिंतून चिंतून पिड्यार जाला म्हजो बेजो तुमी चोरां म्हणून बोल्लो गांव केदें व्हडलें तुमकां मेवलें नांव हाका लागून म्हणटात तुजें नांव सोदोय जावं तुमी गिरेस पूण गोरिबांव चोरांक सोदांच आसता व्हडलें नांव मागता देवा लागीं फकत तुमचेंच बरें जावं